सुरुवातेक आमी गायन घेवया A13 पेज 6. Écoute-moi somi, écoute-moi bavard, écoute-moi baptise, écoute-moi Dieu bas, Buvita nya volvi, Shanti chapan basa, Sogli écoute-moi, Anka hapon alyan, écoute-moi. Écoute-moi somi, écoute-moi bavard, écoute-moi baptise, écoute-moi Dieu bas. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयला दिनवासनेच्या मनान आपल्या 60व्या वाडदिसा समयार पेरपेतुआ डिसुजा हे आमचे भयणीचेर तशेंच ताचे फामिलीचेर आमी देवाचो सुभाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत मागता. एरूय आमची भाव भयणां आयज आपलो वाडदीस समारंभात लिंकन आल्वारेस, लेविटो जुजाट आनी एवरन फर्नांडीस ह्याय आमच्या भावांचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्ट सोंसतात, हॉस्पिटलांनी कोश्टवतात. तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. तशेंच जायतीं आमची भाव भयणां परदेसांत गोंया भायर शिरकोलोलीं आसात. तांकां बेगीनूच आपल्या गांवघरा येवंक मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. जायतीं भाव भयणां हॉस्पिटलांनी आसात. जायत्या दुयेंसाक लागून जायत्यांचें ऑपरेशन केल्लें आसा. तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. कितलींच आमची भाव भयणां कालिकट ह्या हांगासर प्लेन क्रॅश जाल्लें तातूंत मरून गेल्यांत. तांकां तांच्या आत्म्यांक शांती मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी परब समोरमता भाग्यवंत लॉरेन्साची जावन आसलो मार्तीर. आनी हो भाग्यवंत जो जावन आसलो एक डिकन आनी मार्टर, ताणें आपलें जिवीत देवाक समर्पीत केलें. ही गेव हीज लायफ एज हीज सेल्फ गिफ्ट टू गॉड. आनी आमकां तो एक देख दवरता आमचें जिवीत देवाचे आधीन करूंक. पूण जायते पावटी आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातान समर्पीत करूंक विसरता. आमी देवाक आमच्या जिविताचो माज करूंक विसरता, चुकता. देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा,
आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. बापा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटून बागेंत लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेंत विस्वाशी रावून आनी रोग साक्षांचे कोश्ट मरण सोसून मोहिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागीवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें: जो थोडे वोमता तो थोडे लुवता, आनी जो चड वोमता तो चड लुवता. आपणें दिवंक थारायलां तें जोण एकल्यान दिवचें. तोंड वांकडें करून वो दिवचें सुटोना म्हूण न्हय, कित्याक जो हास्त्या तोंडान दिता ताचो देव मोग कोत्ता. तो तुमकां सगळीं देणी उपोत दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां अशें सदांच फावो तितलें मेलें म्हणटोच दोयाल कोरण्यो करूंक तुमकां ओगलें कितेंय आसतलें, कित्याक अशें बरयलेलें आसा: भरपूर ताणें वांटलें आनी दुर्बलांक दिलें. ताचें प्रमाणीकपण सासणांक तोखता. जो वोंप्यांक बी आनी ताका पोसूंक खाण जेवण दिता तो तुमकांय बी दितलो आनी तुमच्या प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो. देवाचें उतर हें: देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो: दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. सगळीं म्हणुया: दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता, ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस बागी. ताची संसद पृथ्वीचेर बोलीस जायत वेतली. प्रमाणीक मनशाची संसद सुदय. जबाब: दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कधीच हालचो ना. ताचो उगडास तोखतलो नितेकाली. जबाब: दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. निर्भाग्याची खबर पावत म्हूण ताका हुस्कोच ना. तो आपलें कालीज गोठ दवरता, ताका भिरांतूच ना. आखरेक आपले दुस्मानाचे गोरतान जालें पळोवन तो दादोशी जातलो. जबाब: दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. सोदोल हातान तो दुबल्यांक वांटा. ताचें बरेपण तोखतलें सदांकाल. चड आनी चड मान ताका मेळटलो. जबाब:
दया कोता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. उद्गार. सोमी म्हणटा म्हजो पाटलाव कोत्ता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, गोवाचो कोणो जमनीर पडोन मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जो कोण आपल्या जिविताचो मोग करता तो आपलो जिवीत इबाड करता, आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी हो उगडास कोत्तांव, ही परब समरमतांव भाग्यवंत लॉरेन्साची. आनी भाग्यवंत लॉरेन्स हो जावन आसलो एक दियाक्न, अ डिकन, आनी हे दियाक्न तांकां विचून काडलोले देवाचे उतराची परगोटणी करूंक आनी सगळे समुदायाची सेवा करूंक, विधवांक जेवण वांटूंक आनी जायते हेर कार्य तांकां आसले. आनी हे दियाक्न हो वावर कोत्ताना हेर शिसांक मागण्यान वेळ सारूंक आनी देवाचें उतर परगोटूंक अदीक वेळ दिवंक मेवतालो. दुसऱ्या उतरांनी जावन आसले ते सेवेचे मनीस दियाक्न, आनी तशेंच ताचे बरोबर हो आमचो दियाक्न लॉरेन्स आपलें जिवीत ताणें देवाक एक देणें कशें दिलें. ही गेव हीज लायफ एज अ सेल्फ गिफ्ट टू गॉड. आनी आयज भाग्यवंत पावलू आमी पळयता पयल्या वाचपान कोरिंतकारांक बरोवन तांकां सांगता 2 तरेचे दिवप आसा. आमी दुसरे सोवे दिवंक जाय पूण 2 तरेचे दिवप आसा. पयलें म्हणल्यार आमी दिता ग्रांबल करून, गुणगुणून. मागीर आमी दिता सारकी सॅड, निराशी जावन. म्हणल्यार जेन्ना आमी कोणाक कितें दिता ताचे उपरांत आमचें तोंड सारकेंच बावलोलें कशें जाता. तशेंच आमी कोणाक आमकां फोर्सान दिवंक लायिल्ले भाशेन आमी दिता. आनी दुसरे भाशेन दिवप म्हणटा तें खुशालकायेन, उदार मनान, कोणाचोच फाटल्यान सावन फोर्स नासतना आप खुशेन दुसऱ्यांक दिवप. आनी हें की देवाक मानवता. आमी आयकलां ते भाशेन ह्या वाचपान देव मोग करता मनशांचो जीं कोण उदार मनान आपूण दितात. गॉड लव्स अ चियरफूल गिवर. आनी हें की देवाक मानवता अशें आमी पळयता. भाग्यवंत लॉरेन्सूय जावन आसलो उदारपणान दुसऱ्यांक दिवपी.
आपली सेवा तशेंच आपलें जिवीत ताणें देवाक भेटयलें. आनी बागेवन लॉरेन्स सदांच म्हणटालो, ताचे अशे उद्गार आसले, लॉर्ड, यू टेक मी with you and I am ready to spend and to be spent for your good news. म्हाका व्हर सायबा, कित्याक हांव तयार आसा तुजे खातीर म्हजें जिवीत खर्चूंक, टू स्पेंड एंड टू बी स्पेंड फॉर युअर गूड न्यूज. आनी हे भाशेन जावन आसलें आमच्या ह्या भाग्यवंताचें जिवीत. आमकां तो देख दवरता आयज. आमचेंय जिवीत खर्चूंक दुसरे खातीर, आमचेंय जिवीत दुसऱ्या खातीर भेटोवंक, सेवेन, मोगान आनी शांततायेन दुसऱ्यांची सेवा करून पाशयेंस घेवन दुसऱ्यांची निगा घेवप. आयचो स्तोत्रकार बसून आमकां सांगता की जो मनीस उदारपणान दिता आनी दुसऱ्यांचें ताका चुरचुरें दिसता, तो मनीस सदांच खुशाल आसता. A person who lends and who is having pity is always happy. Happy the man who lends and is having pity towards others. तर हे भाशेन आमचें जावंक जाय काळीज. दुसऱ्या सोवें चुरचुरतलें, दुसऱ्या सोवें मोगान भरलोलें. आयज जेजू शुभ वर्तमानान म्हणटा, एक बी तर मरोना जाल्यार ते फळां दिवंक पावना. अ ग्रेन डजंट bear fruit unless it dies. आनी हे भाशेन जावंक जाय आमचें जिवीत. आमी दुसऱ्या खातीर मरूंक जाय. or we have to sacrifice ourselves in order to be fruitful in the kingdom of God. आतां मरूंक जाय म्हणल्यार हे भाग्यवंत मार्तीर कशे मेले. आमकां घोडे जेजू आपयना आमच्या जिवितान मार्तीर जावंक, मरण दिवंक, ओ आमचें जिवीत सारकेंच नाच करून. बट ही इज आस्किंग अस टू इन स्मॉल वेज टू हॅविंग अ हार्ट ऑफ मर्सी टुवर्ड्स अदर्स अँड टू बी ऑफ सर्वीस. दुसऱ्यांची सेवा करप सोंपें न्हय, अवघड जाता. जायते त्रास भोगूंक पडटात. दुसऱ्यांची सेवा करतना जायतो लोक तुका किकोंतूय कोत्तलो. बट दॅट शूड नॉट डिटर यू फ्रॉम सर्वींग अदर्स. दॅट शूड नॉट डिटर यू फ्रॉम बीइंग ऑफ सर्वीस टुवर्ड्स द कम्युनिटी. आनी जे भाशेन जेजू आमकां सांगता, आमी आमचें जिवीत एका कोण्या भाशेन समर्पीत करूंक जाय, फळादीक जावंक. तेच भाशेन आमचें जिवीत जावं दी. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक दिता, आमी चिंतूंक फावना म्हाका कितें जातलें, म्हजें सगळें उणें जातलें, अशें आमी चिंतूंक फावना. पूण आमी चिंतूंक जाय, हांव तर दिना जाल्यार त्या दुसऱ्या मनशाक कितें भोगतलें. लेट अस नॉट थिंक what will happen to me if I give, but let us think what will happen to that person if I don't give. असलें जावन दी आमचें मन. आनी असलें मन आपणावंक हे मिसाचे भेटेंत आमकां आदार आनी बळ आमी मागुया. भेटवणे वेळार आमी गायन घेवया C14 पेज 34. देणी आमची भेटोवंक आतां, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मनां दोगोर बिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. गोवा उंडो altar हाडटा, नाका सोरोस समर्पिता, आमचे सुख दुख सोडपे
जेजू आमचे कांजातलो. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटून तुज्या पुतान दवरलेली जिविताची वाट आपली करून बागेवंत लॉरेन्स जमनींत वंपलोल्या गोवांच्या कोण्या वरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रोग साक्षाचे मरणा वरवीं मोहिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराचे सोडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्ब काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोकतायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ सपूर्णायेन परजळायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती परगट्टा. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगो होटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर तुझे बनून जीवन पण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओंत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयच्या दिसा आपलो 60वो वाडदीस समोरमता पेरपेत्वा डिसूजा, तशेंच लिंकन आल्वारेस, लेविटो झुजार्ट आनी एव्हरन फर्नांडीस ह्याय आमच्या भावांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. एरूय आमची भाव भयणां जीं कोण आपलो काजराचो दीस मनयतात आनी एरूय खुशालकायेचे समारंभ तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुर पोदवेदार बापा, सुर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सोटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक येता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताडी न जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटा ती. हो आमचो जेजू, जो आमकां आपयता आमचें जिवीत खर्चूंक दुसऱ्यां खातीर. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया. D46, page 74.
sangta sheliang kaudar moche vorri mitor solyar konoi tozau satlo salvar toro taka sobamodar Deudau iswasodan stuce Ama sheliang golia Jesu Ekatinando vosomo Deudau iswasodan stuce Ama sheliang golia Jesu Ekatinando vosomo Sorga sakul Ayla devon Nos manatli Soruniyong Moja sheliang Ayla gevon Sasnik jivit Moje vado Deudau iswasodan suje Ama sheliang golia Jesu Ekatinando vosomo Deudau iswasodan suje Ama sheliang golia Jesu Ekatinando vosomo ओत्मीक कुमन्याचो आग म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटना तुजे सोरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन माय जीसस I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं बागयोंत लॉरेन्साच्या काळजा वरीं आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणींच्या कोश्टांक आनी हाल उपद्र्यांक उगड आनी तांच्या गरजांक पावूंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर गरिबांचे आनी ओनीत भोगतल्यांचे हक राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हकां पासत कोश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार तुमकां सगल्यांक बागयोंत लॉरेन्साची खुशाल बरीत परब आवडेता तुकाय आवडटा शेवटाक गायन घेवया F13 पेज 91 Kushal sodan sami boche Kushal dado sami rauche Moka jivit dekut spore Maborna jivit te kore Kushal sodan sami boche Kushal dado sami rauche Moka jivit dekut spore Maborna jivit te kore
आमची काळजा कशे नादार नितोलावडे बरे उदकार आमचो बापूय आसा स्वर्गार आमचे तो सुख आमचे बांदार खुशाल सदां सामी भोवचे खुशाल दादोस आमी रावचे मोगा जिवीत एकूच बोले बापूय ना जिवीत हे कोरे खुशाल सदां सामी भोवचे खुशाल दादोस आमी रावचे मोगा जिवीत एकूच बोले बापूय ना जिवीत हे कोरे